कशे लोक जे आसा न विसरपा खातीर असो एक डॅन्सन जल्माक आयलो आणि हांव त्याच्या मायचो आणि त्याचो पायचो खरंच उपकारी आसा. आम्ही सगळे उपकारी आहात कारण त्याने असो एक भुरगो आमकां जल्माक घालून दिलो जो सदैव त्याचे नाव उरतले. दुःख जाता की त्यांच्या आधाराक कोण ना, एकटोच भुरगो आज पळोवंक गेले जाल्यार आधार नासलेले. आज देवान तेका व्हेलो पण कित्याक तरी बऱ्या कामा खातीर व्हेला अशें जाल्यार म्हाका दिसता. डॅन्सन हो एक असो एक हे आशिल्लो सोशल वर्कर. त्याच्या बॉल्सान कितें नासलं, एक 100 रुपया आसले जाल्यार तो तेका ते कोणाक खावपाक दितालो. माय तेजी जीएनसी कॉलेजीन जीएनसी गोवा मेडिकल कॉलेजीन जेन्ना एडमिट आसली तेन्ना तो सव करतालो आपल्या मायंड सुद्दां, पण लोकां खातीर तो वावुरतालो. कोणाक कोण म्हणलो, कोणाक उखलूंक जाय, कोणाक टॉयलेटान व्हरूंक जाय तो उखलूंक म्हणतालो. अशे खुबशे गोश्टी आसा. एनवायरमेंट पर्यावरण म्हणटा ते तेका खूब बरें लागतले. तो म्हणटालो एनवायरमेंट हो आपलो देव जावन आसा. म्हणून तेणें काही बियां घेतली, जवळ 1500 बियां आनी तो वाटपाक लागलो. हांगासून म्हापशा वचून गिरी वता पर्रा वता थंय त्या रस्त्यार तो ती बियां घालतालो. म्हणजे तेका नेचराचो खूब एक आवड आसली आणि प्रत्येक गोष्टीक तो धावतालो. त्या दिसा 24/10/2022 जेन्ना हो इन्सिडंट घडपाचो आसलो तेन्ना तो चितूंक जाय नासले कोणें असो एक घात जातलो, असो एक काळ येतलो आनी तो आमच्या डॅन्सन बाब आमकां ना जातलो. सदच्या प्रमाणे 7:15 तो धावलो. वाटोवपा खातीर जो उजो पेट्टालो तो उजो असो भयानक पेटलो की पूर्ण अशे हाकार बसलेलो दिसताले कितें कितें ती जाता म्हणून. पण डॅन्सन भियोंक ना. डॅन्सन आपले काळीज घेवन फुडें गेलो आनी त्या लोकांक वाटोवपाक आनी प्रॉपर्टी वाटोवपा खातीर वावुरलो. पण एकदम एक असो एक्सप्लोशन जाले, तो सिलिंडर फुटलो आनी तो काळजार वचून डॅन्सनच्या बसलो आनी डॅन्सन थंयच्या थंय धाराधार जालो. असो डॅन्सन दुसऱ्या परस वावुरलो आनी दुसऱ्या परसाक गेलो. एका वाटेन म्हाका दुख्ख दिसता की आमचो एक 38 इयर्स ओल्ड भुरगो आयज ना जालो. पण 38 भुरग्यान नांव धरून गेलो, इतिहासान तेजे नांव धरून गेलो. ह्या खातीर हांव ह्या सरकारा कडेन मागता आणि मागलेले आसा 21 नोव्हेंबराक चीफ मिनिस्टराक बरयल्ले आहा. चीफ मिनिस्टर जावन होम मिनिस्टर सुद्दा, चीफ सेक्रेटरी आमचो होम डिपार्टमेंटाचो सेक्रेटरी आमचे बाय एमएलए जे दिल्याला लोब आहा तेका उलयला. मागीर चेअरमॅन आमचो नॉर्थ गोवा आसा सिद्धेश नायक तेजे कडेन उलयला. आनी आमचो सरपंच चिमुलकर बाब तेजे कडेन उलयला. तेंकां एक मेमोरंडम बरोवन दिल्लो आसा. इतिहास घडयल्ल्या मनशाचो इतिहास तुम्ही दामून धरू नका. इतिहास घडयल्ल्या मनशाक तुम्ही कितें तरी करात. त्या खातीर त्या धाडसाचे असो एक ब्रेवरी अवॉर्ड आज डॅन्सरांक मागता. डॅन्सर आमकां परत मेळचो ना, पण एक इतिहासान एक नोंद उरतली की असो एक धाडसी भुरगो जावन अंजुना जावन गांवांत गेल्लो आसा. त्या गांवांचे नांव दवरले, तो सुपुत्र जावन आसा आमचो गांवचो. तो आयज माय पायचे एक आधार आसलो, पण तो आयज समाजाचो आधार जावन बसलेलो आसा. तेका चीफ मिनिस्टरान हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन जाता तितले बेगिना तेका 19 तारखेक तेका ब्रेवरी अवॉर्ड दिवन तेच्या आवय बापाचो एक सत्कार करचो, फेलिसिएशन करचे. कारण तेचे काळीज तेच्यांनी घट दिलेले आसा. दुख्ख आसा, प्रत्येक जाण हांगा बसले दुख्ख आसा, प्रत्येकाच्या दोळ्यांत दुख आसा. पण दुख आसून उपयोग ना. या दुखाचे खंय तरी मोल जावंक जाय, या दुखाचे खंय तरी एक पावन जावंक जाय. त्या खातीर हांव चीफ मिनिस्टर आमचो आदरणीय प्रमोद बाब सावंत जो आसा तेजे कडेन मागता, तुमचे होम डिपार्टमेंट आसा असे एक उदाहरण घालून दिया की ब्रेवरी अवॉर्ड तेका दिवन खरोखरच डॅन्सनाचे खंय तरी एक नांव दवरा. हांव सरपंचाचे मागता, सरपंचा कडेन सुद्दां चिमुलकर बाब तुमी सुद्दां फुडाकार घ्या. बाय दिल्याला लोबो हांव तुमच्या माध्यमांत सांगूंक सोदता तेणी फुडाकार घेवचो आनी आयज ब्रेवरी अवॉर्ड म्हणटा तो तेका दिवचो आनी तेजो एक खंय तरी एक नांव दवरचे आनी माय पायचो एक खरोखरच तेका आमी तेजे उपकारी आसा माय बाबचे माय पायचे. कारण तेणी असो एक पुत्र जल्मांक घातलो, तो एक दिवो जावन जाल्लो आहा, तो आमकां एक प्रकाश दितलो. त्या प्रकाशान आमी रावया आनी आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन
आमी गव्हर्नमेंटा कडेन मागूया की तेका 19 तारखेक येता त्या 19 तारखेक 19 डिसेंबराक ब्रेवरी अवॉर्ड दिवन मान सन्मान करतो. आमचो डॅन्सन एक बरो भुरगो आसलो, सदांच हॅल्पफूल आनी कसलें कितें ओकेजन आसलें, कितें आसलें, प्रोग्राम आसलो जाल्यार आमकां सदांच सपोर्टीव आसलो. आनी असोच एक दीस एक प्रोब्लम जालें म्हणून तो भितर गेलो आनी ते भयणीन हॅल्प केली तेणें. अकस्मात तेका खुबशें कळ्ळो आनी तें कितें जातालें आमी तेजे फॅमिलीक तेका हॅल्प करूंक शकतालें. तेंच्यांनी जे सरकारा कडेन आतां जे डिमांड केलें तें ताका ब्रेवरी अवॉर्ड दिवचो म्हणून तितून तुमचो कितें सपोर्ट आसा? हय, आमचो सपोर्ट आसा. आनी आमकां एप्लिकेशन धाडलें तें आमी फॉवर्ड केलां कन्सर्न हांव आमकां. सो तेजो कितें रिप्लाय येता तो पळोवन आमी ते पंचायत ग्रुपीन कितें विचारूंक जाय ना? पंचायत ग्रुपीन तेणी लॅटर केल्ली आमकां, ती आमी फॉवर्ड केली. तेजो आतां रिप्लाय कितें येता तो पळोवन. आमच्या आवय वटान तो आमकां एकदम हेल्पाचो आसलो आनी सगळ्यांक तो हेल्प करतालो. कसलेंय कितेंय जाल्यार तो आमकां रोखडोच धांवतालो, पावतालो आनी अदीक बरो आसलो तो भुरग्यांक. इतलो भुरग्यांचो तेका मोग आसलो की सांगूंक जायना पळय, तो इतलो तो भुरग्यांक मोग करी आनी खरें सांगता ते आमच्या बाळान म्हणला. आनी इतलें तेका खरें म्हणजे वाठारांत कितली तेका एक फिकीर आसली की तो जायते फावटी अशें म्हणटालो तें वातावरण आसा तें सगळें मेळ्ळें आसा आनी तें आमी करूंक जाय, आमी करून फुडें सरोन आमी तें करूंक जाय म्हूण तेणें म्हाका सांगलेलें. आनी आमी स्वताच तो म्हाजेशीन येवन बसतालो आनी तो म्हाजे कडेन उलयतालो आनी जें कितें आयकता वो कितें तो पळयता तें येवन म्हाका तो सांगतालो. आनी तो म्हणून सदांच फिकीर करता, इतली तेका फिकीर आसली. जावं कोण पिडेवत आसलो थंय तो धांवतालो, हॉस्पिटलान तो धांवतालो. आनी कोण कोणाचो कोणाक पळयना जाल्यार, कोणाक कोण हॅल्प करिना जाल्यार तो उठोन थंय वयतालो, तेंकां हॅल्प करतालो. आपल्या बोल्सान कितें आसलें जाल्यार तो तेंकां दितालो. जावं भुरग्यांक पासून कितें म्हणलेलें, आतां तेमच्या बाळान सांगलें 100 रुपया पासून दिलें, केन्ना बोल्सान आसनासलें आनी कांयच आसनासलें. पूण तो जायते पावटी आपली आवय कडसून ते पयशे घेवन तो वचोन तो भुरग्यांक हाडटालो. इतलो तो इतलो तो म्हणजे इतलो तो मोगाचो आसलो आमकां. आनी तोच आमचो आतां मोग आमच्या आनी बसल्या. आनी तो पयलो म्हाजेशीन बसलोलो पळय, हो एक सोयेक घडचे आदीं तो म्हाजेशीन आदीं एक अर्दें वर तो म्हाजेशीन आसलो. आनी तो बसलोलो आनी केन्ना तो घरा गेलो आनी घरान वचोन तो म्हाका दिसना. घरान तो एक 5 मिनट पासून तो रावंक नासतलो, तो रोखडोच भायर सरलो. आनी कितें उजवाड आपल्या आवयक तेणें अशें म्हटलें की हो सगळो उजवाड जालो, कितें तरी मामी जालें म्हणून ती थिंचलो तेंच्यानी चलो कडसरो तो धांवन गेलो पळय, थंयचो तो सयेकार सांपडलो हे भाशेन जाय. पूण आमकां आमी मागता गोवोरमेंटा कडेन की खरेंच तेंच्या आवय बापायचो एकलोच भुरगो तो आनी कोण ना तेंच्या मातेकार चेडूं आसा ते आपल्या आपल्या घराचे आपल्या संवसाराचे. पण तेंकां आनी कोणूच ना तेंकां आदार करचो म्हूण आनी तुज्या आमची मेहरवानगी. आमचो वाड्यांतलो भुरगो इतलो बरो आसलो, एकदम हेल्पफूल आसलो. कितें ट्रेडिशन वचून आमी मारलें हें करून कोण करून केन्ना मारलो नासलो, करया म्हणून सदां आमच्या वाड्यांनी खंय कोणाक कितें मजत करूंक जाय कितें करूंक जाय तो पयलो आसतालो सगळो. तेन्ना आमकां ही खबर कोण आपलें तेजी अशें जालां म्हणून आमकां सगळें आमच्या वाड्यार एकदम शॉक जालो आयज कोणा फुडें. तो जाण आपलो एकलो तापूस भायचो भुरगो आपल्या आवय बापायचो तो शेतकारांनी आवय बापायचो कितेंय जात मजत करून हें करचें.